नमस्कार चॅनलेटाच्या डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान येवकार. प्रोड्युसर डायरेक्टर जेविन फेर्नांडीस आनी हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगळ्यांक येवकारतना म्हाका चडांत चड खोस जाता. मगाच्यान म्हजो एक इश्ट आसलो लुईस ताचें नांव. ताजी भयण लुईजा एका महाराष्ट्राच्या शेड्याच्या मोगान पडली. चेडो हिंदू काजाज जाली आनी लुईजा महाराष्ट्राक पावली. आनी हिंदू परंपरे प्रमाणे ताका तांच्या घरा पावल्या उपरांत घोवाचें नांव घे म्हणून सांगलें. मग ताणें सांगलें घोवाचें नांव घेतलें विश्वेश. ती म्हणून ना उमाण्यान घेवंक जाय. तेन्ना आमच्या लुईजाक म्हणजे गोंयकारांक नुस्त्याचो चड मोग. लुईजान बरें नांव घेतलें. बांगड्यान बांगडो, बांगड्यान बांगडो साश्टीचो बांगडो, बांगड्यान बांगडो साश्टीचो बांगडो आनी आमचो विश्वेस जाता आमोरीचेरूच तांबडो. मोगाच्यान अशेंच आमकां जायते जोक जायती कॉमेडी तियात्रांनी पळोवंक मेळटा. आनी आयज आमच्या सांगाताक दोन मालगोडे, दोन यंग, दोन बडींग कॉमेडियन आसात. आनी तेनूय दुसरे कोण कॉमेडियन जॉयल एन्ड कॉमेडियन रिस्टन. आमी तियात्रीस, आमी तियात्रीस, जाय तेस कोत्ता सॅक्रिफीस. आमी तियात्रीस, आमी तियात्रीस, पालकार काम कोत्ता रात दीस. आमी तियात्रीस, आमी तियात्रीस, मोला दिगे आमचे संवाद संगीत. आमी तियात्रीस, आमी तियात्रीस, कोंकणी मोगी आमी नीस. बाबा रिस्टन आनी जॉयल तुमकां दोगांयकूय चॅनल एटाचे डायरेक्ट दिसचे कार्यावळीन मना काळजांतल्यान येवकार. तुकाय येवकार. जॉयल बाबा तूं माचेर केन्ना आनी कसो पावलो? हांव माचेर पावलो म्हळ्यार म्हाका ल्हानपणीचो पयलो सारको थंय इस्कुलां हांवें केन्ना कॉमेडी मुठी करूंक ना. ओके. हांव पयलो कॉमेडियन न्हू, म्हाका पॉलिटिकल कांतराचो चड घोस्त आसलो. पब्लिसिटी पब्लिसिटी लागून न्हू, बट म्हजे फॅमिली आमी केन्ना ओल्ड गोवा गेलो रे पाटी आमी फ्रांसीस दे तुवें सिडी घेत आनी आनी पॉलिटिकल चड फ्रांसीस दे तुवें जावं हय ती सामकी आयकप गाडी दिकू भाव तीज घातालो खंय वयत तेन्ना डॅडीकूय तें शॉक पयलीं सावन आनी आमी तें आयकप दिलें न्हू. गोंयच्या पॉलिटिकल लेवलाचेर कितें चल्लां तें माहिती आनी तेगे कांतरां पॉलिटीक इन कॉमेडी आसताली सो तितूंतल्यान हांव म्हणटालो आनी हांवें इस्कुलां पासून पयलीं तेजेर कॉमेस केल्लें हांवें कांतार म्हणून पॉलिटिकल. मागीर तेजेर हांव गेलो गेलो मागीर आमी कपलां हेसतालें कपलां हेसता मागीर वचो हो कॉमेडी करतालोच. हेणें मागीर म्हाका सांगिल्लें जॉयल हे फाट आमी कॉमेडी करया म्हूण हांवें केन्ना इस्कॉलान शिकताले हय हांव बारबो शिकताले गूड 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 क्लासमेट क्लासमेट्स आमी सो तेणें मागीर सांगिल्लें म्हाका करया मागीर बरें करया वचो ट्राय करया म्हूण ट्राय केलें आनी बरो रिस्पॉन्सूय मेळ्ळो. थिंगसर मागीर म्हाका दादा दे मायणा सानी दे मायणा आमी हेड बरयताले तेंगे हेडा ती मागीर म्हाका संदी दिली आनी थिंग पासून हांव सिरियस रोल करतालो. सो एक दोन वर्स सिरियस केलें मागीर स्लो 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 कॉमेडीकूय स्टेप मारलो. थिंगसर मागीर हांवें चिल्ड्रन्स तियात फेस्टिवल हय राफोन्स चिल्ड्रन्स तियात फेस्टिवला तितू पार्ट घेयलो एज अ कॉमेडियन आनी मागीर थिंग सो कंटिन्यू जालो. मागीर ते पास्कल दे चिकालीन कॉम्पिटिशन ए ग्रूप कॉम्पिटिशन आसा तें रॉनी सुकुराय तियात्रां हांव आनी हो दोगूय आसले सो थिंग तेणें म्हाका चयलो आनी तेणें आपल्यागे तियात्र एज अ सबस्टिट्यूट मोयलो. तेगे एक कोण कॉमेडियन बरो ना जालो आनी एज अ सबस्टिट्यूट तेणें म्हाका आपयलो. मागीर हांव सगळे सिजन तेका हांव लीड कॉमेडियन आसा तें उरलो. थिंग सो मुगे सुरवात. रिस्टन जॉयलान तुजी मातशी वाट लायली तुज्या जिविताचे तुका विचारपाचो आसलो त्या पयलीं तेणें सांगलें तूं आपलें बरोबर आसलो म्हणून. तूं कॉमेडियन कसो जालो? हांव कॉमेडियन म्हळ्यार पयलो हांव दादा दे मायणा आनी सानी दे मायणा ते हेड काडटाले. सो ते दोणो हांव धाकलो सात आठ वर्सांचो आसलो आसतना ते दोणो ते मुगे मामी सांगपा येयल्या तो रिस्टन कॉमेडी कोतोलो आनी कॉमेडी म्हळ्यार धाकलो एक रोल आसलो. एक कॉमेडी तीन पार्टी आसल्यो त्यो हेडाक तूं दोनूय पार्टयां एक कॉमेडी कोता हांव धाकली आनी एक पार्टयां म्हाका
उलोवप कांय ना हांव ते सिरियस ते म्हाका हांव मोतां आनी माय घेन अशें करून म्हाका रोटा तेशें करून ती सो ते एक पार्ट मागीर ते वर्सां हांवें हेडा केलें सात वा आठ वर्सां कितें आसलो हांव ते दोन मागीर मोकडे जायना जालें तें लेट नायट आनी कितें हांवें म्हणलें मामी हांव वच दिसभर जातालें हांवें म्हणलें मामी म्हाका वचपा नाका आनी आनी नाका बरो पूण मागीर म्हाका पोतून उमेद आशिल्ली आरे कितें हांव ना मागीर कंटिन्यू केलें हांवें हेडा मागीर हांवें म्हणलें नाका आतां आनी आनी हेड नाका आनी मागीर मामी म्हणपाक लागलें तें हांव तेंथा बी आहा नाका हेड नाका सो मागीर हेड जायन इलेवेंथ ट्वेल्थ कॉलेजी टेंथ जायन इलेवेंथ ट्वेल्थ कॉलेजी वयता तेदोण मुगे एकलो फ्रेंड आसलो आनी तेगे माम हेड बरयतालो आनी तो म्हणपाक लागलो इपाट तूं हेडा कोणाना हांवें म्हणलें हेडा आनी आनी आतां कोण ना रे कोण आनी आपयतलो मुगे माम काडा तूं नाचोता म्हणपाक लागलो हांवें म्हणलें नाचोता आनी तेगे माम झेवियर दे मायणा सो झेवियर दे मायणा तेणें म्हाका पयलो झेवियर दे मायणा म्हणपाक लागलो तूं मेळो येयलो म्हाका झेवियर दे मायणा मायणा म्हणपाक लागलो तूं नाचोता हांवें म्हणलें वय आनी हांवें कॉमेडी केली आनी तेंकां म्हणजे बरी जाली कॉमेडी सो तेका हांवें मागीर कंटिन्युअस चार वर्सां हेडा तेका चार पांच वर्सां कितें हांव तेका हेडा नाचलो मागीर थिंगां पासकवाल ते चिकाली येयलो मागीर तेणें तो तियात्र काडटालो बरयतालो सो तेणें म्हाका गायलो सो थिंगान मागीर म्हाका एल्वीस कार्मीन एल्वीस कार्मिनाचोन रोजफन चोन मागीर उलास तारी चोन फ्रांसीस दे ते मागीर सगले कॉमेडियन आंबे मागीर पिटर ओशन सगले मागीर नाचलो एक म्हाका खबर मातशी एक म्हायती मेळ्ळी भायर सावन काडलेली तूं खेळाक गेल्या उपरांत सांजच्या खेळांक खंय लेट खेळांक तूं बसीन न्हिदतालो म्हणून ते न्हिदतालो म्हळ्यार कितें जाता हांव धाकलो न्हू सो मॉर्नींग चोन सांजचे हेड बरो करता हांव सारको पांच राती सात आठ जातरी म्हाका न्हिद येताली मागीर हांव न्हिदतालो बसीन मागीर ते म्हाका उठावपा येताले तुगेले तुगेले हांव ना रडो लागतालो मागीर हांव आनी आनी कोण आसलो लास्ट इतलेंच ओके ओके ताणें आपली सगळी जिविताची म्हणजे तियात्र जिविताची वाट सांगली कोणा कोणाक नासलो ते तुजी खबर कितें मुगली बी तेंच पयलो पासकाल ते चिकाली तेजे उपरांत हांवूय बी एल्वीस कार्मिना पावला तेज उपरांत कालाद ते वेर्ना ते कॉलेजमा तेगे तियात्र केले मागीर आतां सद्या रोसोना आहा सद्या रोसोनाचा आहा तेच मध्ये जायत केले तुम्ही क्लासीन सावन बराबर आसले ते लोकांच्या तियात्रांनी बराबर दोस्ती हमने छोले पिक्चरांची भाषा सारखे तुका तुज्या कॉमेडी कांतार वर्स करस याद जाता कॉमेडी कांतार म्हळ्यार हांवें सांगपा म्हळ्यार आजून आज पासून तियात्र हांवें सोलो म्हणलो ना पूण त्रियो चौके म्हळ्यार जायते युट्यूबाचे जाल्यार म्हळ्यार ओके सो युट्यूबाचे एक कांतार आतां रिसंटली जालें तेजे बरें वन लेक यूज जाले आमी एक के जी डिकॉस्टान बरयलोलें तेजे कांतार जल्माने येतो तरी देख दिवन मायन पायन केलो व्हडलो बरें शिकप दिवन सिरवीस करूंक दुबय धाडलो ना वस्ती कंपनीन काम करून जाय तो दुडू जोडलो आनी काजार जावं चेडू पळयात म्हूण मायक रेकाद सोडलो मायन चेडू पयलां तें बाबा आसलेलें ब्युटिफूल धोवी कात लांब केस दोडे ताचे आजूल आ मुरकें साचो पळोवंक दिसो गुलाबाचें फूल पयलेच राती कायदो घालो आमे मुटलें हांव कबूल तूं कबूल आहा कांतार म्हणून कॉमेडी तो कबूल कांतार म्हणलें हें कांतार बरयलोलें एल्वीस कार्मीन एल्विसान बरयलें तेंगे तियात्रां म्हणटा एल्वीस कार्मीन हें तियात्रां म्हणटालो एल्विसान बरयलो हें कांतार आनी तें कांतरां म्हाका पॉप्युलर तियात्र फेस्टिवला बेस्ट सोलो म्हूण म्हाका अवॉर्ड मेळ्ळो पोरबी आनीक एक पावट हय सो तें कांतार म्हणटा हांव एक वर्स एक करस काय बोरी आदली चेडवां आमची मोगरेचे कोडे रेस्पेदान रावताली गारा कोडे आतां येद्दीशी आसताना चेडियांक मोडटाय ती दोडे टॅरस लीक जाता म्हूण मागीर घालूंक भोंवताय नोडे चोयताय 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 आतां सगले मोरे चोयताय आदी जाणटे चोयी आतां भुरगे पासून चोयताय स्किन टायट पॅण्टां घालून तीं चेडवां चलोन वयताय पाकिस्तान इंडिया बॉर्डर चेडयांक फुकट दाखयताय गूड आमी जायते फावटी पालकार वावर करतात जायते फावटी बरें आनी वायट आमकां आयकुचें पडटा तुज्या जिवितान अशें कितें घडलां वायट म्हळ्यार आयज पासून म्हाका कांय वायट जालें ना लोकांक म्हळ्यार सगळें बरें येयलो आहा बरो वावर कोत न्हू तूं बरो भाशेन जेल जाल्यार ऑबियसली बरें जातलें तुजें कितें खबर
अनुभव म्हळ्यार प्रदीप बाब आतां आमी बिस्ते आलो म्हणटू आमी तियात्रां कॉमेडियन ना तियात्रां आसो नाय कित्याकू आसो नाय म्हणटू आमी एक सिंपल अशें तूं गेलो बाजारांत गेलो जाल्यार हें केलो येयलो पूण एक तियात्रिस्ट म्हणून न्हू म्हणजे एक तियात कोता आसतना देखून तियात कोण कॉमेडी देखून बरी जाली जाल्यार जायत जाण मेळ्ळें तें कॉमेडी बरी जाल्या सांगता न्हू तो एक बरो अनुभव असो म्हणजे आमी बिस्ती आलो जाल्यार आमकां कोण चयता आसलो एक्टर म्हणून एक मान आसा म्हणजे समाजान एक भोवमान आसा भोवमान आसा म्हणजे तूं कोण बाजारांत देखून एक एक पाट गेलो जाल्यार कोण तूं ते हय कॉमेडी तियात्रां आसलो रिश्टान न्हू हय सो एक तो बरो अनुभव असो आनी वायट म्हळ्यार वायट अनुभव तितू कांय ना पूण आनी एक वेगळो अनुभव म्हळ्यार आनी एक पाटी आमी तेन्ना हांव दाखलो म्हणजे दाखलो म्हळ्यार न्यू तियात्रां न्यू सारको आनी त्या दोन आमकां बरो पयस शो आसलो आनी शो म्हळ्यार पयस शो म्हणून आमी हिंगा चारां भायर सरले मारगांवसून बसीन बसोन वसप न्हू तें बसीन बसोन वयताय कित तरी आटेर कित जालें आनी ट्रॅफीक मेळ्ळी आनी ट्रॅफीक म्हळ्यार आमी थिंगा शोआ लेट पावले आनी लेट पावतना थिंगाचे तक तीग जाण कोण येयले आनी म्हणपाक लागले तुमी कितें रे जैन येयले म्हणपाक लागले जैन येयले येतू गो थंय आसले जैन येयले आनी गाडी मारपाक लागले सो मुगे कितें तेजे ओदां ते सारके आमी टायमींग दिलो ते आमी फेल जाले पूण आमचे ओदां तुमचें दूख कितें तें हय खबर ना आमी कित्याक लेट पावले ते कळ्ळें तुका न्हू आमी ट्रॅफिकां उरलीं न्हू सो असो अनुभव पूण तेंचे ओदां ते सारके कित्याक आमी लेट पावले थिंगा तेंगे टायमींग आसलेलो तो आमी मीस केलो सो तेशें कोन्न बरो वायट न्हू आनी आतां हांव म्हणटा एक हांवें जेला आमकां एक भाग तियात्रिस्तां बोले म्हणजे सिनियर आनी बरे एक्टरां बोली आमकां वावर नांवाजते कलाकारां बाराबर आमकां वावर करूंक मेळ्ळो म्हूण तशें बरी सी डी सिल्वा रोज फन्स आमगेलो स्वर्गेस्त मारियो मिनेझीस सो ते एक लेजंड कहे म्हणजे तेंचे बाराबर एक एक्टींग करपाक आमकां एक भाग तांचे बाराबर सिनियर तियात्रिस्त तुमी दोगूय इस्कॉलान सावन बाराबर आहा इस्कॉलान तुमी कॉमेडी केली मागीर तियात्रांनी कॉमेडी करता हय आतां आमकां एक लाची कॉमेडी पळोवंक मेळ तुमी दोगांनी केलेली अरे ज्वेल कितें जालें रे टेन्शन आसा मरे सारको अगो हाय असो कवडो येस जायना कितें जालें रे कितें सांगाचें कितें जालें बायल येन मरे म्हाका आड गायन असं घरांत तूं भायर गायलें मरे कितें रे बायल येन आड गायन मान असं घरांत तूं भायर गायला बायलां मरे आतां बायलां मोद माला मोद माला अशें करून घोवा घरांत तूं मान भायर घाताय रे कितें जालें कित्या म्हणून कित्या म्हणून मुगे केसो चुका म्हणून केसो चुका अरे सारको आयकां आयज मरे आमगे वेडींग एनिवर्सरी अरे वेडींग एनिवर्सरी म्हूण हांवें मुगे बायले एक एक रुपया एकठांय करून चेन घेवन दिलो मरे वेडींग एनिवर्सरी गिफ्ट चेन दिलोली चेन एक एक रुपया एकठांय करून एक रुपया एकठांय करून रस्त्यात मरे बायल इतले काम अशें करून मान सुण्याक सुण्याक आसताची अशें करून माताय रे सकाळी कोण घोवा मान घरांत तूं भायर घाताय तुंय बाड्यान एक एक रुपया एकठांय करून ते चेन दिल्ली अशें करून मान धाडायताय फायदो बायले तूं एक एक रुपया हुंच्या कुमार मुख केलो जाता ती पोस्ता ती ना म्हाका एक सांगू चेन केसो दिलो तुवें भांगराची मागीर सिल्वराची ना रे मागीर केसो रे सुण्याची मनशा सुण्या बांदताय ती चेन बायले दिल्ली एक एक रुपया एकठांय करून तुजी मरी तेंची दाड होळ्या कोण नाक म्हणपाना दाड होळ्या कोण नाक म्हणपाना तुका मान दाडापा न्हू घरांत तूं भायर मान घरांत तूं भायर घालपा न्हू तुका तुका मरी ओळ चीर आनी तुजी तकलेची मान तुका थिंगा मान उडोवपा जो अशें करून बायले सुण्या बांदताय ती चेन दिताय हांवें पूण चेन दिल्या तुवें केन्ना कितें दिलां कोणाक बायले कितें दिवपा हांव काजो जालां आतां जे भशेन तुमी ल्हान आसतना माचयेर पावले आनी मागीर तुमकां कोणें तरी इंट्रोड्यूस केले माचयेर पालकार तियात्रांत आयज तुमी बरे कॉमेडियन म्हणून नांव जोडटात तुमचे भशेन नवे भुरगे कोण कोण येवंक सोदतात पालकार जावं ते कॉमेडियन जावं ते सिंगर जावं कॅरेक्टर एक्टर तांकां तुमचो संदेश कितें तियात्रां म्हळ्यार हांवें मुगे सांगता तियात्रां सदां फस्ट प्रायोरिटी म्हगेलें तियात्र म्हळ्यार हांवें फस्ट दवरला तेन्ना घरांत तूं काम देखून सोड हांव तियात्रां गेलो कित्याक तुका एक्टर म्हणून लोकांनी मानून घेतलो मानून वावर आपणें घेतला तो वावर प्रायोरिटी दिवंक प्रायोरिटी दिवंक जाय न्हू म्हणजे नव्या भुरग्यांनी ते भशेन प्रायोरिटी हय तुका तो मोग आसपाचो आपूण कुतलो कित्याक आनी तुगेलें मोग म्हणजे कितें कॉमेडी केलो येयलो बसलो न्हू चोवपा जाय कोण कित कोण आतां एक एक फावटी आमी कॉमेडी सेपरेट मारताय प्ले मारताय ते दोन देखून हांव वचून थंय बसून चोयता तो एक्टर कितें करता एक्टींग कितकोन करप कितकोन चोवप मागीर हांव तें स्टेजी काम चोयता
स्टेज सेटींग आनी कितें करून म्हाका पड्ड्या मांडा वट देखून हांव पयलीं चोयता गांवां जावं हॉलां जावं तशें करून पड्ड्या सारकें मांडले ही सार लायनीन आहाय जालें तशें करून तशें करून तें चोयन चोयन मागीर कॉमेडियन डायरेक्टर जाता न्ही मागे देवा लागीं तूं कितें म्हणटा मुगे म्हळ्यार एकूच आतां न्यू कामरा म्हणटाय तें येय आमकां जाय कॉमेडियन जायते जाय उणी आहाय आतां येय तुमी येन तुमी लानवीकायन वयर सरय येताय रोखडेच पयशां लागूंक ना खंय तुमी एक दोन तियात ना आज काल हांवें जायत जाणां भुरग्यांक नोट केलां येताय आतां हांव हांवूय भुरगोच आतां हांव इतू हांव सगल्या पयलीं हांवें एक्ट केलां सेल्वी जावं आगोस्तीन जावं हांव आजून आय एम स्टील लर्नींग हांव आजून तांकां शिकता हांवें केन्ना मगे पद दाखयलो न्हय आयज काल भुरगीं कितें एक दोन तियात नाचले ते सारके किंग म्हणटाय आपूण गायले कॉमेडियन किंग सो एन सो तेश कोन जायना हांवें आयज पासून गेलो ना तें कॉमेडियन जॉयल बिहेव हय तेश कोन ना काय तुमी आतां वयर सोताय यू हॅव टू लर्न कोण की सांगता तें आयकपाक मेन आसपाक जाय तुका तो आपल्याय सांगता ना अशें तूं कोत्त तें सारकें न्हू दुसरें सांगताय तें आयक आनी आमगे ऑडियन्स मेन तो ऑडियन्स तुमी कितें सांगता न्हू तें आयकपाक जाय आनी तुवें तेजे सुदारप करपाक जाय आनी अशें गेलें लानवी कांय वयर सरय म्हणजे पयलीं कान उक्ते दवरा कान उक्ते तोंड मातशें बंद दवर कान उक्ते दवरले जायते आयकोंक जायते आयकोन शिकोन मागीर तोंड सारकें आनी मेन सदां ऑडियन्सांगे चड आयकपाचे कित्याक आमी ती मुखार वचून चोयताय कळ्ळो का न्हू सारकें आमी मुखार वचून चोयताय न्हू तें चॅनल 8 डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तुमचे असले नवे कलाकार आनी आमचे मालवडे कलाकार हांकां हाडटा हे दिलसे कार्यावळीन उलोवंक आपल्या जिविता वयर दिलसे हाचे वयर तुमी कितें म्हणटा हाचे वयर प्रदीप बाब जॉयवीन बाब आनी तुका प्रदीप बाब तेंचे एक हांव म्हणटा वालोर असो कित्याक तुमी टायम काडटाय तुमगेलो तुवें कामाचो मनीस तुवें बिजी जॉयवीनूय बिजी पूण आमचे कोंकणी पासत लोकांक एंटरटेन करपाक लोकां पासत एक प्रोग्राम हाडा म्हणजे एक इंटरव्यू आनी आमगे वडोवक लोकांक दाखयताय मुखार दवरताय ताका लागून तुमकां देव बरें करूं आनी अशें करून जायत एपिसोड जावं हांव कितें सांगपाक आसलो तें सगळें तेणें सांगिल्लें मुखान उतरां न्हय कित्याक तुमी हें काम करता खरें म्हाका बसलें आनी हांव ही आमकां तुमी संदी दिली म्हूण काळजाचे खोलायतान आय थँक बोथ ऑफ यू फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट लिवर एन्ड किडनी आतां एक ल्हानसो प्रॉब्लम म्हणूंक जाता आमच्यान हो प्रॉब्लम सॉल्व करप तुमचेर आसा कित्याक आमी जायते फावटी एकल्याची सोलो इंटरव्यू घेता पूण आयज तुमी दोगूय पालकाचे नवे बडींग आर्टिस्ट कॉमेडियन सो तुमकां दोगांयकूय बरोबर हाडल्यात आमी कित्याक दोगूय बरोबर इस्कॉलांसान बरोबर आसा तियात्रांनीय बरोबर आसा पूण आमचे प्रॉब्लम कितें आहा आमी जो गिफ्ट दिता तो एकूच दिता तेन्ना तुमी कोणाक दिवपाचो तुका हांव ताका ओद करया न्हू ओद करूंक मेळना तो एकूच आहा तो तुका जाय रे तुका आनी जाय बार पयले न्हू ओके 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 दॅट्स गूड स्पिरीट रिशन बाब आनी जॉयल बाब आमी तुमकां म्हणलें एकूच गिफ्ट आहा म्हणून पळोवंक तुमचो मोग आजुनूय सारको आसा काय ना तें इस्कॉलांसान ल्हान आसतना मोग चड आसता मागीर वस्तू आयल्यो दुडू आयले म्हणटकच मनीस मातसो मातसो पयस जाता पूण तुमचे मोग अजूनय आसा कित्याक तुमी सांगले दोगूय आमी वांटून खातले म्हणून पूण आमी एक गिफ्ट हाडूंक ना आमी तुमकां दोगांकूय दोन गिफ्ट इलांचीच बेट तुमकां चॅनल 8 डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तुमी आयले आनी तुमचे विचार तुमी दिलसे मांडले तुमचे लायफ तुमी सांगले आनी घे देव बरें करूं प्रदीप बाब आनी हांव कॉमेडियन रिश्टन मुगेले गांवच्या नावेली लोक गांवच्या लोकांच्या आनी आख्ख्या गोंयच्या लोकांच्या नांवान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी म्हाका भोवमान केलो हांव जॉयल मुगे मायना कुर्तोरी गांव भावच्या नांवान चॅनल लेटाक सगळ्याक कालचाचे कलाकारांक देव बरें करूं म्हणटा तुमकां जाणू वाचलो कॉमेडियन जॉयल आनी कॉमेडियन रिश्टन उलोवंक आयले आमचे लागीं चॅनल 8 हे कार्यावळीन डायरेक्ट दिलसे तेन्ना चुकय नाकात पळयत रावात आनी तुमच्या इश्टा मित्रांक सांगात पळोवंक चॅनल 8 स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिलसे
आनी लोकां म्हणजे लोकां आमची म्हणटा रे ताका जैवीन विवा गोवा विवा तियात्रीस